बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांक कर्मेलित यासकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियळाक स्वागत. जानेवारी महिन्याची 20 आणि 9 तारीख सध्याकाळच्या 3ऱ्या हप्त्याचो सोनवार. आज आमी बागेवंतो आर्केंजेला गिरलानी एक कर्मेलित आंकवार माद्र हिसो उडास आमी काडटा. ती 1460 इसवेंत इटलीच्या ट्रिनो मुळ्ळेकडे जल्मता. तिका 17 वर्सां प्राय भरतना ती पार्मा हांगसर आशिल्ल्या कर्मेलित भितरल्या माद्रींच्या कॉवेंतांत प्रवेश घेता आनी थंयसर आर्केंजेला म्हणलें नांव ती घेता. उपरांत त्या कॉवेंताची वडील ती जाता आनी उपरांत मांतवा म्हणले कडे एक नवें कॉवेंत ती स्थापन करता. 1492 इसवेतावन 1495 तिच्या मरणापर्यंत त्या कॉवेंताची वडील जावन ती सेवा दिता. हिचे ते मागण्याचे, आजापा करचे आनी विशेष दैविक अनुभव जोडचे तसले एक देणे तिचे ते आसले. तिने तवळ तवळ म्हणजे एक मागणे आसले की जेजू म्हज्या मोगा, जीजस माय लव. आणि हे उतर सांगूनच तिने प्राण सोडुल्लो आसा. जानेवारीच्या 25 तारखेर 1495 इसवेंत. या साध्या कर्मेलित माद्रीतय भाग्यवंतातय आसुल्लो तो मागण्याचो स्पिरीत, देवाच्या मोगाचो शेगुण आमचे ते वृता जावं दी. तिची ससाय आमकां सदांच आसूं दी. तर आता आयच्या वांजेलाचेर आमी नियाळ करया. सडताव जावन आमी पयल्या वचपाचेर नियाळ करचो आसा. कालच्या दिसा पयल्या वचपांत दाविदान केल्लें पातक ह्या विशीं आमी नियाळ केलो. आता आयच्या वचपांत थंयसर नातान प्रवादी दाविदाक ताचें पातक एका काणये रुपार दाखोवन दिता. एक काणी तो सांगता आनी त्या मुखांतर दाविदाची चूक वळखून घेवंक दाविदाक तो एक अवकाश करून दिता. दावीद आपणाची चूक वळखता, देवा लागीं बोगसाणें मागता. हे आयच्या पयल्या वचपांत आमकां वाचूंक मेळटा. हाचे विशयी कालच आमी नियाळ केला, पूण आयच्या वांजेलाच्या आदाराचेर कशें आमी पयल्या वचपाचेरय नियाळ करूंक जाता तें आज हांव तुमकां शिकयता. वांजेलाचेर नियाळ करण तें जावन कशें आमी पयल्या वचपाचेरय कनेक्शन जोडूंक जाता म्हणजे आज आमी शिकया. तर आता आयचो वांजेल भक्तीपणे चित दिवन आयकुया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 4 वळी 30 आनी 5 तावन 40 आनी 1 पर्यंत. त्या दिसा सांजातच आमी पोलतोडी वचुया म्हणालो. जेजू आपल्या शिसा लागीं. तेदवा ताणी लोकांक धाडून सोडलें आनी जेजूक माचव्यार आसलो तसोच घेवन ते फुडें सरले.
तांचे सांगता हेर मचवेय असले तितल्यार वोडेक जड वारें उठलें आनी लारां माचव्या भितर मारन माचवो उदकान भरोवन आयलो. तरी जेजू सुंकाणा सरशी हुशार तकली तेंकून न्हीद काडतालो. शिसांनी ताका जागोवन म्हळें, मेस्त्री, आमी बुडतांव. तूं कांय खबरेर नाय मू? जेजून उठोवन वाऱ्याक बेस्टायलें आनी दर्याक म्हळें, चूप राव, थंड जा. आनी जड वारें रावलें आनी सगळें शांत जालें. तो वळू जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले भिजूड कित्याक? तुमकां भावार्थना? पूण ते भोवसड भियेले आनी एकामेका म्हणाले, हो कोण जायत? वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतराक खाल जातात. देवाचें उतर हें वाक्कणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, दोन संगती हांव तुमचे मुखार आज दवरूंक आशेता. पयलें, वांजेलातावन आमी पयल्या वाचपाक या. दुसरें, वांजेलांतलोच एक विशय घेवन आमी नियाळ करया. तर आतां पयलो. आतां पळया, वांजेलांत जेजू ताच्या शिसांक घेवन दर्यांत पयन करते आसा. वैगी तें आतां आमी आयकलें. आनी पयन करता आसतना थंयसर एक जड वारें उठलें आनी हांची दोण वा माचवो बुडोवंक लागलो. तेन्ना जेजू न्हिदोन आसलो आनी हे हाक बोब मारन म्हणटात की, सोमी आमी बुडतांव, तूं कांय खबरेर नाय म्हूण. आमी जाल्यार तशेंच करत्या वाचल्या नेगी, कित्याक हांगासर जीव वेचार आसा. तशें म्हणटना आमी हाक बोब मारतांव, कोणाक तरी कुमकेक आपयतांव. आनी तेंच हांगासर शिसांनी केलें. आतां पयल्या वाचपाक आमी या. पयल्या वाचपांत कितें आसा म्हूण हांवें तुमकां सांगलें. दाविदान कालच्या दिसा पातक आदारलेल्या विशयींत आमी नियाळ केलो. आज दाविदाच्या कालार आसलो तसलो नातान प्रवादी दाविदासरशी येता आनी एक काणी सांगता. अपुर्बायेची काणी, ती खंयची काणी म्हणून तुमी वाचून पळया. त्या काणये मुखांतर दाविदाक ताच्या पातकाची वळख करून दिता हो नातान प्रवादी. आतां दाविदान बातशेबा संगी प्रद्वार आदारूंक कारण कितें म्हणून काल आमी समजून घेतला. कळ्ळें कारण? त्या काळार रायांनी झुजाक वेचत असलो काळ. पूण हो झुजाक वचन आसतना घराच आसून वेळ करसितालो आनी त्या एका संजेर तो रावळेराच्या टेरेसाक गेल्ल्या वेळार थंयसर एकली स्त्री न्हांवचें ताका दिश्टीक पडटा आनी उपरांत त्या स्त्रीक तो घरा हाडटा आनी तिचे लागीं प्रद्वार आदारता. आनी तें पातक दांपून व्हरचे खातीर उपरांत ताणें कसलीं पातकां केलीं हें सगळें आमी सविस्तार रितीन काल समजून घेतलां. परत्यान सांगून
वेळपाड करणं. आता पळया कशें दाविदान आनी हांगासर वांजेलांत शिसांनी आपणाची दिश्ट देवातावन काडली वा जेजुतावन काडली. दाविदान एक राय जावन ताचो धर्म पाळीजे आसलो, ताचें काम ताणें करीजे आसलें, ताची जबाबदारी ताणें पाळीजी आसली. पूण तें पाळच्याकी तो कुशलाई भोगच्यांत, मजा मारच्यांत आनी घराच रावन वेळ बिबाडच्यांत तो बिजी आसा. वेगी आनी अशें केल्ल्यान कितें जालें? देवाचो ताका विसर पडलो, ताच्या जबाबदारेचो ताका विसर पडलो आनी कुडीच्या वंदवण्यांक, कुडीच्या कुशलायेक तो बली जालो. हांगा पळया वांजेलांत जेजुनूच म्हणलें शिसांक या आमी पलतडी म्हूण, आनी जेजूय तांचे सांगात दोनीर सोडलो. आता वादळ उठलें. वादळ उठता आसतना शिसांचे दिश्ट जेजूचेर वेचाकी वादळाचेर गेली. ते म्हणाले आळे वादळ उठला, आमी बुडते आसा म्हूण. आता तांचे सांगता कोण आसा? जेजू आसा. जर जेजू म्हजे संगी आसा जाल्यार हांवें कित्याक भियेजे म्हूण तांणी तांचो भावार्थ घट करीजे आसलो. जेजूचेर तांची दिश्ट तांणी घालीजी आसली. पूण कितें जालें? तांची दिश्ट समस्येचेर गेली. ते समस्या कोणचो? वादळ. पळया कशें दावीद पयल्या वाचपांत आनी हांगासर शिस आपणाची दिश्ट देवातावन जेजूतावन काडन देव न्हय आसल्या संगतीचेर घालतात. थंयसर दावीद त्या स्त्रियेचेर आनी हांगा शिस या वादळाचेर. आमच्या जिवितांतय आमी अशेंच करिना ओंगी? कष्ट संकश्ट येत आसतना आमची दिश्ट देवाचेर घालच्याकी आमी समस्येचेर घालता, चंचल जाता, देदेस्पोर जाता, अविश्वासी जाता आनी आमी दंडळटा, आमी पडटा. मागीर उठोंक आमकां जायना. काल हांवें म्हळें आयडल मायंड इज डेविल्स वर्कशॉप म्हणून. बरें करच्यांत, बरें उलोवच्यांत, बरें चिंतच्यांत आमची मोत मग्न आसूंक जाय, बिजी आसूंक जाय, व्यस्त आसूंक जाय. नांतर येवन थंयसर सैतान शिमटी घालता. दाविदाक तशेंच जालें. आनी दाविदा बरी आमी जाता जर आमी जागृत नाव तर, जर आमी बरें करच्यांत व्यस्त आसना तर आमची दिश्ट देवाचेर आनी देवाक सरी जाल्ल्या संगतीचेर सदांच आसूं. तेन्ना कसलेय वादळ येवं, कसलेय समस्या येवं, आमच्यान फुड करूंक जातलें. हो पयलो विशय. पळया कशें आमी वांजेलातावन पयल्या वाचपाक गेले हांव.
आता वांजेलांतलोच एक विषय घेऊया. दुसरो विषय पळया. आयच्या वांजेलाची सुरवेची उतरां त्या दिसा सांजतच आम्ही पलतोडी वसोया म्हणालो जेजू आपल्या शिसा लागी. तेदवा ताणी लोकांक धाडणं सोडलें आणि जेजूक माचव्यार आसलो तसोच घेवन ते फुडें सरले. आता चिंत्या तुम्ही घरा आसात. घरा असताना घरचे वस्तू नेगे तेंच भायर खंय वेता जाल्यार आमी इल्लें बरें वस्तू न्हेसोवन वेता. आता तुम्ही घरा असताना तुमचो कोण एकलो इश्ट आयलो अवचित वेईकला आणि इल्लो वेळ उलोवन जाल्ले उपरांत म्हणालो या रे आमी तांगेर वचून येवया म्हण आनी एका इश्टाक. तेन्ना तुम्ही भितर न्हेसोंक वेतात. तेन्ना तो म्हणटा नाका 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 तांगेर न्ही वेचें, या तेंच पुरो घाल्लें वस्तू रुच्च पुरो. वय इश्टा घर वेचें, फ्रेंडा घर वेचें, सो तो कांय म्हणचो ना. त्या देखून तुम्ही घाल्ल्या वस्त्रारूच वेतात. हांगा जेजू तशें जालें. तो आसा तसोच ताका घेवन ते माचव्यार चडले. आता तो कसो आसुल्लो? आसलो तसोच घेवन ते माचव्यार चडले जाल्यार जेजू कसो आसुल्लो? जेजू कसो आसुल्लो म्हणून मुखल्या वळींनी आमकां आयकोंक मेळटा. माचव्या भितर गेल्ले उपरांत जेजू सुकाणसरशी हुशार तकली तेंकून न्हीद काडटालो. जेजू त्या माचव्यार एक उशें आसलें. भौशा ते कोण मासली पाकतेले. मासली धरूंक वेता आसतना मोदें विशीव घेवंक कोणेकल्यान उशें व्हेल्लें आसतलें. थंयसर उशें आसलें. कित्याक म्हळ्यार मासली धरची थोडे फावटी आत्ता वचून मागीर एका घंट्यान येवचें काम न्ही. थोडे फावटी एक हप्तो भर ती बोट दर्यांत आसता. हांव बोट ब्लेस करूंक गेला आनी तेन्ना त्या मासली पाकतेल्यांच्याच तोंडांत हांव आयकल्लें ओबीवर. एक हप्तो ते दर्यांतच आसता. तशें हांगासर एक उशें आसलें आनी त्या उशार तकली दवरून तो न्हिदता. आता ताका न्हिदले पडटा न्हीद येता वा आड पडले पडटा न्हीद येता. आता ताका आड पडले पडटा न्हीद येची जाल्यार तो संपूर्ण रितीन थकुल्लो, ताका पुरासाण जाल्ली, त्या देखून ताका न्हीद येता. न्ही आमकांय तशेंच जाता. केन्ना आमी संपूर्ण रितीन थकता, पुरासाण जाता, जावं पुरो काम केल्लें, जावं पुरो आंग पांग दुखू आनी आमकां तक्षण बेड्डार पाट तेंकल्ले तक्षण न्हीद येता. सो जेजूक हांगा पुरासाण जाल्ली. आता जेजूक पुरासाण जाल्ली जाल्यार ताणें कालें केल्लें ताका जाप आयच्या वाचपांतच जाता पळया. सांजतच आमी पलतोडी वसोया म्हणून जेजून म्हणटाना ताणी लोकांक धाडणं सोडलें. म्हळ्यार तो सांज जाता म्हणसर लोकां सांगात आसुल्लो. लोक सांगता घालें गप्पे मारतालो गे ना. लोकांक शिकयतालो, तांची पिडा गूण करतालो, तांकां आयकतालो. सो फुल डे बिझी. फुल डे बिझी. त्या पुरासाणेन तो आसुल्लो, थकुल्लो तो. आनी आतां इल्लो विशेव घेता म्हणून माचव्यार चडल्लेंच तो तकली तेंकता आनी तितल्यार ताका बरी न्हीद येता. सो आतां कळ्ळी न्ही तुमकां?
असलो तसोच जेजू घेऊन ते माचव्या भितर गेले म्हणताना जेजू कसो असलो आणि जेजू कित्याक न्हीद आयली आणि ताका हें वादळ उठुलेंच गोतना. आता तुमकां कळटा जेजू कितली पुरासाण जाल्ली गे म्हूण. जेजू लोकांच्या गरजांक पावच्यात कितले बिझी आसलो गे म्हूण. असो आता वादळ उठलें, शिस म्हणाले आमी बुडतांव, तुमकां कांय खबरेर नाय म्हूण. त्या विशयी हांवें तुमकां येदोळचो विवर दिलो. आता जेजू कितें करता, उडता, वाऱ्याक बेस्टायता आनी दर्याक म्हणटा चूप राव, थंड जा. जड वारें रावलें आनी सगळें शांत जालें. जेजू आसा तसोच माचव्यार गेल्लो. आता तो आसलो तसोच उडता आणि दर्याक म्हणटा थंड राव, चूप, थंड जा आणि थंड जाता. भोव न्हू निबडीनो, हाचे तावन आमी एक लिसांव शिकोवंक आसा. आता आमी कोणी जेजू भाशेन दर्यार पयन करता आसतना अशें घडचें ना. आमी नियाळ आयकतल्या पैकी 95% दर्यान पयन करूंक आसचें ना. थोडे आसात, थोडे सेलर्स शिप्पांनी काम करचे आसात आनी तांणी म्हाका मेसेज करून सांगलेली आसा आनी थोडे म्हज्या संपर्कार आसात, ते दर्यान सयत हो नियाळ आयकतात म्हूण. तर वादळ उडतलें, आमी बुडतले म्हणचे एक बे आमकां ना, खंडीत जावं ना. पूण वादळांत शिरकल्ले तसले मनीस खंडीत जावन आमकां भेटतले. आनी आमी जावन थोडे फावटी व्हड वादळ न्हय जाल्यार ल्हान ल्हान वादळांनी शिरकल्लो अनुभव आमकां जातलो. तर ह्या वेळार ती परिस्थिती आमी शांत करूंक साध्य आसा गे, जावं आमचे तें वा हेरांतें. तुमी म्हणूंक पुरो जेजू देवाचो पूत, ताका पदवी आसली, सकत आसली, त्या देखून ताका साध्य जालें. आमच्यांनी साध्य आसा, आमच्यांनी साध्य आसा. भोव न्हू निबडीनो, घरांत वादळ उडता आसतना आमकां तें शांत करयेत गी. जावं पुरो घोव, जावं पुरो बायल, घरांत वादळ आसा करतना आमी मौन रावन सोंसणीकाय दाखोवन तें वादळ शांत करयेत गी. खंडीत जावन करयेत. दोगांनी गालठो केल्यार कितें जाता, कितें जाता म्हूण तुमकां कळीत आसा. आय फॉर एन आय मेक बोथ ब्लायंड. एकल्यान दोळो कोंकलो म्हणून तासो दोळो आमी कोंकूंक गेले जाल्यार कितें जाता, दोगय कुर्डे जातात. तशेंच दोगी उलोवन पडले जाल्यार गालाटो जोर जोर जाता आनी घरा भितर उलयल्लें घरा भायल्यांक आयकता न्ही. त्या देखून जर एकल्यान सोंसणीकाय सांबाळली, एकल्यान तोंड बंद करून रावलो जाल्यार तेन्ना थंयसर उदेल्लें वादळ थंड जाता. सो आमकांय आसा तशेंच वादळ थंड करयेत गी. हाका कांय ट्रेनिंग नाका वा कांय एक्स्ट्रा डिग्री नाका, विशेष सकत नाका, हें आमच्यान साध्य आसा. पळया, चिंत्या तुमी पयन करते आसात, जावं पुरो बसार, जावं पुरो फ्लायटार, जावं पुरो ट्रेनार, आनी तेन्ना तुमचे कुशीन बसुल्लो कितेंगी एक वादळांत शिरकल्ले बरी दिसता तुमकां. केन्ना एकलो मनीस समस्येंत आसा, बेजारांत आसा, तें ताच्या तोंडार दिसून येता. आतां ह्या मनशा लागीं उलोवन थंयसर ताचें वादळ थंड करयेत गी.
जायते पोटी एका व्यक्तीक ताचे समस्ये ताचे दुबाव हेरां संगी वांटून घेवचे मुखांतर जायते समाधान जोडूंक साध्य आसा. हे सत मुगाळ भाऊन आनी भयणीनो, हे सत. ताका कोणी आयकतले नान जावंक पुरो, वा कोणा लागीं सांगचे म्हणून तो चिंते आसा जावंक पुरो, वा ताका काही स्टार्टिंग प्रॉब्लेम आसा जावंक पुरो, कोणा कडेन सांगचें, कशें सांगचें, आतां हाचे लागीं सांगल्यार जायत गे. आतां तेन्ना तुमी ताचे लागीं उलोवंक सुरू करचे मुखांतर ताका सुलाभ जाता. आपणाच्या मोतीन कितें शिजता, कितें दोसता, तें तुमचे संगी वांटून घेवंक सुलाभ जाता. आनी उलोवन आखेर जाल्ल्यान ते खंडीत जावन ताच्या माथ्या वयलो ओडेक बरो गेल्ले बरी ताका अनुभव जातलो. ताचे वादळ तुमी शांत केले. अशें म्हगेल भाऊन आनी भयणीनो, आमी पळोवंक गेले जाल्यार जायते अवकाश आमकां मेळटात आमच्याच जिवितांतलें वादळ थंड करूंक आनी हेरांच्या जिवितांतलेंय वादळ थंड करूंक. करयांगी, हांवें म्हणलें तुमकां हाका विशेष ट्रेनिंग, विशेष सकत कांय गरज ना. जेजू आसा तसोच माचव्या भितर रिगलो. ताणें कांय एक्स्ट्रा वस्तू ताणें घेवनात, थोडे टेक्नीक तो शिकोवना. आसा तसोच तो माचव्या भितर रिगलो आनी तसोच उठोवन ताणें वादळ थंड केलें. आनी आमच्यांनी साध्य आसा. आनी कशें साध्य आसा म्हणून हांवें 1-2 निदर्शनां तुमकां दिलीं. तर वादळां थंड करूंक आमी मुखार सरयांगी. भाऊन आनी भयणीनो, पयल्या वाचपांत नातान प्रवादी दाविदाक ताची सूख दाखोवन दिता. ताणें केल्लें पातक वळखोशें, देवा लागीं त्या खातीर बोगसाणें मागशें तो ताका आदार दिता. आनी देवा लागीं आपणाची सूख वळखून देवा लागीं बोगसाणें मागचें तसलें एक किर्तन आज आमी मागणें जावन मागतले. दाविदान बरयलेलें हें किर्तन जावन आसा. आनी सडताव करेस्माच्या काळार आमी हें किर्तन परतून परतून मागता. करेस्मो प्राचीत असो काळ म्हूण आमी समजून घेता. आनी थंयसर हें किर्तन आमकां परत्यान परत्यान मागण्याक येता. तर हेंच किर्तन आतां आमी भावार्थान, दिनपणान, ल्हानविकायेन मागया. श्लोक. एक नितळ काळीस म्हाका रोसून दी देवा. एक नितळ काळीस म्हाका रोसून दी देवा. एक नितळ काळीस म्हाका रोसून दी देवा. आनी नव्यान एक दृढ मोन मुजें तें आसा कर. तुज्या दोळ्या मुखा वयलो म्हाका पयस उडय नाका. तुजो पवित्र आत्मो मुजे तावन खाण वरी नाका. एक नितळ काळीस म्हाका रोसून दी देवा. तुजे सडवणेचो संतोष परतन हांवें बगीसो कर. एक उदार मोन दिवन म्हाका थीर कर. तेदवां तुज्यो आज्ञा मोडतेल्यांक तुजी वाट हांव दाखयतलो आनी पातकी तुजे तें परतून येतले. एक नितळ काळीस म्हाका रोसून दी देवा. रक्ताच्या गुन्यांवांतलो निवार म्हाका देवा म्हज्या सडवण दरा. आनी म्हजी जीब तुजी सडवण गाजयतली. सर्वेस्परा उगड म्हजें वोंट आनी म्हजें तोंड तुजी किर्तनां वाडू. एक नितळ काळीस म्हाका रोसून दी देवा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन.
कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान कुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येताव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरताव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टा आनवारांतले वायटा विघ्नांतले तुवें राखलाय देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो.
तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर अनिल वेगस, फादर वॉल्टर डिसोजा दोगी कर्मिलीत, एरन डिसोजा मालाड मुंबय तावन, अशोक रोड्रिगस बारकूर उडपी तावन आनी मॅक्सिम पिरेरा बेंगलोर तावन तुमकां जल्मदिवस संभ्रमच्या संदर्भी हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. भोवन आनी भयणीनो, हो नियाळ हेरांक धाडूंक तुमी विसरनाकात. हो नियाळ हांगासर युट्यूबारय तुमकां मेळटा. आमच्या युट्यूबाचें नांव जावन आसा कार्मेल प्रेरण, CARMEL थंयसर हो नियाळ मेळटा. तो तुमी आयकुंचो. सांगतच त्या चॅनलाक सबस्क्राईब करचें आनी नियाळाचो व्हिडिओ लायक करचो आनी हेरां संगी शेअर करचें. हांव फादर स्टीवन पिरेरा. जर तुमकां हो नियाळ व्हॉट्सॅपार जाय जाल्यार तुमचें नांव आनी गांव म्हाका व्हॉट्सॅप करा. म्हजे नंबर आसा 9481263229.